नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आता 14 तारखेक मकर संक्रांती आणि हळदी कुकूम स्टार्ट जाता. तर हांवें हळदी कुकुमाक हे पळय स्पेशल वायनां देवाक काडटा पळय तेन्ना न्हेसपा खातीर हे पळय हांवें णववारी शिवल्ली आसा. ब्राह्मणी हांव वायना पुजे लायतली न्हेसतले आनी हळदी कुकुमाक 6 वारी न्हेसतले. ते अजून हाडूंक ना, तर आतां वचून शॉपिंग करपा जाय म्हाका. तर हे 9 वारी हांवें शिवल्ले आसा आनी ते स्पेशल हळदी कुकुमा खातीर. तर हांव तशेंच ब्लावज शिवतां, जावं बॅग्स करतां, मेक्रमाची कपड्याची बी करतां आनी मॅट रांगोळी अशें करून कितें कितें करीत आसता. आनी म्हाका सारकी खूब उमेद आनी दुसऱ्यांकूय बी शिकयता. म्हणजे कोण नेबर्स येयली मातशें दाखय म्हणल्यार हांव दाखयतां. फ्रेंड्सांक जावं रिलेटिव्सांक हांवें शिकयल्ली आसा आनी हांव फ्री अशें शिकयतां. म्हाका उमेद दिसता सारकी दुसऱ्यांक दाखोवप म्हणल्यार म्हाका सारकी खूब उमेद जाता. तर तुमकां सगळ्यांक इन एडवान्स मकर संक्रांतीच्या हार्दिक शुभेच्छा. तर सगळ्यांनी येवपाचें, तिळगूळ घ्या, गोड गोड बोला.